पळया नमस्कार, हांव प्रदीप सावंत. हांव वॉर्ड 3 म्हणजे पिकेन मरोड तशेंच आमकां पार्ट ऑफ मुड्डावडी आसा. ह्या वाड्या वयलो हांव रहिवासी, हांव हांगासर रावता. कितें जालें, सोशली हांव एक्टीव आसा, लोकां मदीं हांव एक्टीव आसा. सो त्या दिसा कांय लोक म्हाजे कडेन आयले आनी म्हाका म्हणलें तुवें रोल हाडलो काय म्हणून, कित्याक आमची नांवां एड जाल्या, डिलीट जाल्या तें आमकां पळोवंक जाय. सो काल वचून हांवें तो रोल हाडलो तेन्ना म्हाका एक शॉक कसो जालो की आमच्या त्या भागान मुड्डावाडीन एक घर आसा, हाऊस नंबर आसा 339 आनी ताजेर पळयता जाल्यार 10 नांवां एड जाल्लीं आसा. एकाच घरान हाऊस नंबराचेर 10 नांवां आसा आनी ती नांवां वेगवेगळीं आसा. हें पळोवन हांव आतां तुमकां नांवां सांगता. हांव जर तुमी रोल पळयशात जाल्यार सिरियल नंबर तेचो 148 157 आसा आनी पार्ट जो आसा तो 12 आसा. कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती 7 आसा, 7 कॉन्स्टिट्युएंट पार्ट 12. सिरियल नंबर आसा पळय ते 148 ते 157 आनी घर आसा 3/49. सो तुमच्या फुड्यान हांव नांवां वाचून दाखयता. खास करून उज्वला नायक, संजय नायक, रुपा नायक, सुनीता नायक, राजेंद्र भावसर, ममता भावसर, हेमंत अंकोलेकर, सुमन अंकोलेकर, युसुफ अली, तशेंच जिंटन फेर्नांदीस. म्हणजे पळोवंक गेल्यार एक घर आसा थंय 3/49. त्या घरान हिंदू, कॅथलीक आनी मुस्लीम अशे सगळे मेळोन त्या घराचेर दाखयल्लें आसा. आतां पळय कशें आनी पळोवंक गेल्यार अशें दिसता की हें जें घर आसा तें आमचे आदले एक्स जे सरपंच आसा बाब एकनाथ ओरसकर हांच्या नांवार खंय तरी तें घर आसा. आनी अशें पळोवंक दिसता जर अशीं नांवां आनी हें घर पळयलें जाल्यार, कित्याक तो स्वता थंय रावना, पळयलें जाल्यार खंय तरी ती वोट बँक तेणें निर्माण करपाची, तयार करपाची ही एक सोय ताका जाल्ली आसा. जंय ताणें 10 मतां तेजेर घातलेलीं आसा. विभिन्न जात, विभिन्न लोक थंय आसा. दुसरें म्हटल्यार पळय तो भाग असो आसा, तुमी पळयला, तुमी रिपोर्टर, तुमी स्वता गेल्ले आसतले. 2 दीस तुमी पयलीं पळयल्या त्या भागान मर्डर जाल्लो. तो जो मर्डर आसा तो लेटस्ट आसा. त्या पयलीं आनी एकाच घरान अशेंच 2 जाणांचो मर्डर केल्लो आनी तातूंत जे आसा पळय भायले लोक इन्वॉल्व आसा. ह्या सांगता त्या घरान स्वता हांवें आयकलां की त्या घरानूय चोरी जाल्ली आसा. म्हणजे म्हाजो मुद्दो असो आहा की तुमी ही वोट बँक जी आसा पळय क्रिएट करपाक वता आनी ना थंयचे गांवांत न्यूसन्स तयार करता. आनी हाची आतां हें सारकें ओ ना, हें लिगल ऑर इलिगल तातूंत हांव वचना. तें आतां पळोवचें पडटलें. कन्सर्न जो BLO आसा ताका म्हाका हें विचारचें पडटलें. हांवें काल ताका कॉल केल्लो पूण तेचें जें आन्सर आसलें तें घुणान आसलें. खंय तरी तो वेगवेगळेंच सांगतालो म्हणून तें म्हाका पटूंक ना. म्हणून आज एक सालिगांवचो एक नागरीक म्हणून हांव हें आमच्या गोंयचे जे जितले लोक आसा हे आज आमच्याय गांवांत घडलां आनी हेचेर प्रत्येक पार्टी, प्रत्येक लोक जे आसा पळय बोवाळ घालीत आसा हेचेर की अशें हें चल्लां, अशें चल्लां. हें खंय तरी त्या वाड्याक माल, ज्या वाड्यार लोक रावता, आमी एकामेकाक वळखता, आमचें जें वोटींग बसून जें जावचें आसता, आमचो प्रतिनिधी निर्माण करचो आमकां अशें सतत आसता. अशें करून करून एक दीस असो जाता की ते लोक चड जाता, आमचे लोक कमी जाता आनी तेंचो प्रतिनिधी जो आसा तो खंय तरी वयर सरता आनी ते प्रतिनिधी गांवचे बरें न्ही तर गांवचे घट्टण करूंक फुडें सरता. म्हणून त्या बाबत आज हे हांवें तुमकां तुमच्या मार्फत, मिडियाच्या मार्फत हे गोंयचे विभिन्न जे लोक आसा तांचे कडेन मागता की तुमचे जे रोल आसा ते तुमी चॅक करचे. कारण तुमचें नांव डिलीट जालां, प्लस जालां, मायनस जालां तें पळोवचें. आनी हे कांय पॉलिटिशियन्स आसा, कांय वॉर्ड मेंबर्स आसा ते आपणाक जाय तशीं हीं नाटकां करतात. हें आतां हें कसलें नाटक तें पळया. एक घर आसा, त्या घरान हिंदूय रावता, त्या घरान मुस्लिमूय रावता आनी त्या घरान कॅथलीकूय रावता अशें हें दिसता. ते रावचे, एकत्रीत रावचे. भारतान आमी एकत्रीत रावता पण अशें न्ही, बेनिफीट करपाक न्ही. म्हणून जें आसा तें हांव मागतां, जे आमचे ऑथॉरिटीज आसा, ज्या ऑथॉरिटीजां कडेन हांव मागतां की ती जे ऑथॉरिटीज आसा पळय तांणी ही नोंद घेवची आनी खंय तरी जर हें चुकीचें जाल्लें आसा जाल्यार तेंच्यांनी हें जें आसा पळय तें रेक्टिफाय करचें. हांव BLO कडेन मागतां की ताणें लक्ष घालचो. कितें आसा, डेमोक्रेसीन प्रत्येकाक रायट आसा, एक हेल्थी कॉम्पिटिशन जावचें, एक हेल्थी वॉर्डाचें इलेक्शन जावची, एक हेल्थी तुजे कॉन्स्टिट्युन्सी इलेक्शन जावचें, ही म्हाजी मागणी आसा. कळ्ळें न्हू. म्हज्या खातीर म्हणून हांव हें करिना.
हें आसतलें नासतलें इज अ सेकंडरी, पूण जे ऑथॉरिटीज आसा त्या ऑथॉरिटिजां कडेन मागता की हाजेर तांणी नोंद घेवची देव बंद. आतां जी नांवां एक्स्ट्रा तेंच्यांनी हेजेर चडयल्या हेका लागून जबाबदार कोण आसतलो? BLO आसा काय आमचे? पळय खंय तरी SIR जाल्ली आसा. SIR तुमकां खबर आसा, म्हाका दिसता लागीं 27 ऑक्टोबरान 2025 SIR जाल्ली आसा, जी स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन. हें सगळें रिव्हिजन ह्याच गोश्टींक लागून जाल्लें न्ही. आनी जी मेन जी होल आनी सोल जबाबदारी आसली ती खंय तरी BLO कडेन आसली न्हू. जर हो ब्लंडर जाल्लो आसा जाल्यार हेका जो आसा पयल्या स्तराचेर BLO जिम्मेदार आसा. हांव ताका काय म्हणून हांव तेजे कडेन मागतां, जर चूक ही जावंक शकता, जर तुज्या कडेन जर ही चूक जाल्ली आसा जाल्यार तुवें ही चूक रेक्टिफाय करची, हांव अशें मागतां. जर रेक्टिफाय जायना जाल्यार तुमी ते मामलेदारान जावन पळय हांव कितें करूंक शकता, एक सामान्य नागरीक हांव फक्त तांकां एक लेटर ऑलरेडी हांवें बरयलां, एक लेटर बरोवंक शकता, हांव एक तांकां रिक्वेस्ट करूंक शकता. आनी कायदो आसा पळय तो ते जाणा न्हू, कायद्याचें जें कितें करपाचें आसा, मामलेदार आसा, जॉयंट मामलेदार आसा, इलेक्शन कमिशन आसा, ते प्रॉपर आसा की आमी जें कितें सांगता, जनता जी कितें सांगता पळय तें आयकपाक. फायनली जो गव्हर्मेंट आसा तो डेमोक्रेटिकली अपॉयंट केल्लो आसा. सो हांव मागतां की ज्यो ऑथॉरिटीज आसा पळय, आमकां तितली नॉलेज ना, आमी लेमॅन, आमी मत मारपाक वयता, आमी घरा येता. पण कांय गजाली एक सोशल ह्या नात्यान लोक येवन सांगतात तेन्ना अशें दिसता की लोकांचे जे क्वेश्चन्स आसा ते पुटफोत करचे. आनी मिडिया आजच्या काळांत मिडिया जी आसा ती एक सोर्स आसा जेच्या थ्रू हें म्हाजें भाशण जें उलोवप आसा तें मुख्यमंत्र्या परत पावत, आमदारा पर्यंत, आमच्या केदार बाबा पर्यंत पावत, आनी विभिन्न जे लोक इन्वॉल्व आसा तेंच्या पर्यंत पावत आनी तेंच्यांनी ते रायट डिसिजन घेवचें अशें हांव मागतां. तुमकां जशें हांवें सांगलें पळय, विभिन्न प्रकारचे लोक थंय त्या एका हाऊस नंबराचेर आसा. सो BLO हें खंय तरी खबर आसूंक जाय आसलें न्हू, BLOन खंय तरी नोंद करूंक जाय आसलें न्हू. जर हें पळयलें जाल्यार खंय तरी BLO हें खबर आसतना BLOन केल्लें आसा न्हू, आनी मे बी तेच्या कडेन चूक जाल्या जाल्यार ताणें ती रेक्टिफाय करची. हें इतलीच म्हाजी मागणी आसा.